कालसा मोनान एक सावन फावाता एकवटान जमल्या सोम्या तुझे भोवती तुझे तान पोशी सांग भरून पाराक्लितान परगटतेल्या तुझी दिवी तुवें आमकां वेंचलाय इश्ट म्हणून आपयलाय दैवीक जिवान भरलाय भावार्थान एकवटायलाय कालसा मोनान एक सावन भावार्था एकवटान जमल्या सोम्या तुझे भोवती तुझे तान पोशी सांग भरून पाराक्लितान परगटतेल्या तुझी दिरवी बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे असो मोगाच्यानो सम्येच्या पुनर्जिवंतपणाच्या ह्या पवित्र दिसा एक कुटाम जावन एवकरिस्ताच्या मेजभोवती आमी सांगाता जमल्या आयची देवस्तुती आमकां देवाचें आपोवणें स्विकार करून धैर्यान आमचे जिणेची मेटां काडूंक आमकां आपयता देव विविध रितींनी आनी विविध गणितां मरिफात आमकां आपयता आमकां हर एकल्याक वैयक्तीक रितीन सम्यान आपोवणें दिलां ह्या आमच्या आपोवण्याचो अर्थ समजून देवाचे आनी पेल्याचे सेवेक पावचीत आसली जिणी जियोवंक जाय आशिल्लो आदार आनी कृपा ह्या एवकरिस्ता वेळार मागया म्हज्या बाबा भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया देवा लागचे आनी एकामेका लागचे बॉक्साने मागोवन सांगाता म्हणया हांव पती सर्वदेवा देवाक आनी तुका बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडाक उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून भगवंतान संस्कार बरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो आमेन. सोमिया काकूळट कर सोमिया काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर सोमिया काकूळट कर सोमिया काकूळट कर महिमा देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्पद्वेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवा पासून आमी तुका वागणटा सोमिया जेजू क्रिस्ता बापा
बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळे तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्यात पोचलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थूया. सर पदवेदार आणि ससनाच्या देवा सर्ग आणि संसारातून सुसलयताय तुझे परजेची प्रार्थना दयेन आयकून घे आणि आमच्या काळात तुझी शांती आमकां फावो कर या आमी मागता आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो खरो देव तुझे सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आणि रासवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सामुएलाच्या पहिल्या पुस्तकांतले वाचप. देवाची सोल्ल्या पेट आसली त्या सर्वेस्पराच्या मंदिरान सामुएल न्हिदोन आसलो. तेन्ना सर्वेस्परान उलो केलो, सामुएल सामुएल. ताणें जाप दिली, हांव हांगा आसां. आनी तो येलिशी धांवलो आनी ताणें म्हळें, हांव हांगा आसां, तुवें म्हाका आपयलोय. येलीन जाप दिली, हांवें तुका आपोवंक ना, परतून न्हिदोंक वच. तो न्हिदोंक गेलो. परतून सर्वेस्परान उलो केलो, सामुएल सामुएल. तो उठलो आनी येलिशी वचोन ताणें म्हळें, हांव हांगा आसां, तुवें म्हाका आपयलोय. पूण ताणें जाप दिली, म्हज्या पुता, हांवें तुका आपोवंक ना, परतून न्हिदोंक वच. ते दोळ पर्यंत सामुएलाक सर्वेस्पराची वळख नासली आनी सर्वेस्परान आपले उतार ताका ते दोळ पर्यंत कळीत करूंक नासलें. सर्वेस्परान परतून तिसरे फावटी सामुएलाक उलो केलो. तो उठलो आनी येलिशी वचोन ताणें म्हळें, हांव हांगा आसां, तुवें म्हाका आपयलोय. सर्वेस्पोर भुरग्याक आपयता म्हूण तेन्ना येलीक समजलें. देखून ताणें सामुएलाक म्हळें, न्हिदोंक वच, आनी तो तुका परतून उलो करीत जाल्यार जाप दी. उलय सर्वेस्पोरा, कित्याक तुजो सेवाक आयकता. सामुएल आपल्या जाग्यार न्हिदोंक गेलो. सर्वेस्पोर येवन ताचेशी उबो रावलो आनी ताणें आदले फावटी ताका उलो केलो, सामुएल सामुएल. सामुएलान जाप दिली, उलय सर्वेस्पोरा, तुजो सेवाक आयकता. सामुएल वाडलो आनी सर्वेस्पोर ताचे सोवें आसलो आनी ताचे एकसी एक उतार निर्फळ जावंक ताणें दिलें ना. देवाचें उतार हें. तुझी खुशी करूं हांव येतां सर्वेस्पोरा. आशिव नाशिव सर्वेस्पोराची वाट हांव पळयतलो. ताणें म्हजे भगवोन दिश्टकाली म्हज्या उल्या कांदिले. एक नवें गीत ताणें म्हज्या तोंडान घाला. आमच्या देवाचें कीर्तन तें. आपले तुझी खुशी करूं हांव येतां सर्वेस्पोरा. यज्ञानी भेटून येवं तुका नाका
पूण तुझ्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी देश परिहार बलियो तुवें मागूंक नाय. तेन्ना आपले हांव येता मुळे हांवें आपले तुजी कुशी करू हांव येता सर्वेस पोरा. आपले तुजी कुशी करू हांव येता सर्वेस पोरा. साम पावलून कोरिंदकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावां भयणीनो, कूड व्याभिचारा पासत न्हय, ती सोमया पासत आनी सोमी कुडी पासत. देखून देवान सोमयाक मात्र मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो न्हय, बगार आमकांय तो आपले सक्तेन उठयतलो. तुमच्यो कुडी क्रिस्ताचे सांदे म्हूण तुमी नेनात गी. पूण कोण सोमयाक एक पडटा तो ताचे संगी एक आत्मो जाता. तर व्यभिचारांतावन फळाफळ घेया. मनीस आदारता ते हर एक पाताक ताचे कुडी भायर तो करता. पूण व्यभिचाराचे पाताक आपले सुकुडी विरोध तो करता. तुमच्यो कुडी पवित्रात्म्याची मंदिरां म्हूण तुमी नेनात गी. तसो आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता न्हय. देवान ताका एक देणे कसो तुमकां दिला. तुमी तुमचीच आस्त न्हय, वर्तें मोल दिवन तुमकां विकते घेतल्यान. देखून तुमचे कुडीन देवाक महिमा दिया. देवाचें उतार हें. देवाचें उडपकार. Alleluia, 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 Alleluia. मेसिया तशें म्हळ्यार मागलोलो आमकां मेळ्ळो. कुरपा आनी सत ताचे मरिफात आयले. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. दुसऱ्या दिसा जुवांव आपल्या दोग सिसां सांगाता नव्यान थंय उबो आसलो. तो ताणें जेजूक तेणेच्यान समकन वेतना पळयलो आनी म्हळें, पळया देवाची शेळी. ही ताची उतरां आयकले दोग सीस जेजूचो पाटलाव करून गेले. जेजू पाटीं गुवलो आनी ते आपल्या पाटल्यान येताले ते पळोवन, तुमी कितें सोदतात म्हूण विचारी लागलो. राब्बी, तशें म्हळ्यार मेस्त्री, तूं खंय रावताय म्हणाले ते. येया आनी पळया म्हणून जेजून तांकां सांगलें. ते गेले आनी तो खंय रावता तें तांणी पळयलें. आनी त्या दिसा ते ताच्या सांगाता रावले. तवळ सांजेची सुमार 4 वरां जाल्लीं. जुवांवचें आयकून जेजू फाटल्यान गेल्ल्या दोगांतलो एकलो सिमांव पेद्रुचो भाव आंद्रे. ताणें वचून पयलें आपल्या काश्या भावाक सिमांवक सोदून काडलो आनी मेस्सिया तशें म्हळ्यार मागलोलो आमकां मेळ्ळो म्हूण ताका सांगलें. उपरांत तो सिमांवक जेजू सरसी आपोवन हाडून आयलो. जेजून ताका पळयत म्हळें, तूं जुवांवचो पूत सिमांव, तुका ह्या फुडां केपस म्हणटले. तशें म्हळ्यार पेद्रू वा खडप. सोम्याची शुभ वर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्त.
जेसू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, देव तुमकां आनी म्हाका आपयता. ताचो पाटलाव करूंक तो आमकां आपोवणें दिता. थोडे फावटी ताचो थाळो पारकून सारक्या वाटेन चलोवंक आमी कश्टतना हेरांची कुमोक तो आमकां दिता. असलें चिंताप आयच्या देवस्तुतेच्या वाचपांनी आमकां आयकूंक मेळ्ळें. आयच्या पयल्या वाचपाचेर आमी एक नजर घालया. सामुएल आनीकी भुरगो जावन नासलो. देवाची सारकी वळख ताका नासली आनी अशें आसता देव ताका आपयता आनी तो उठोन वेता सीदा एली सरसी. आनी एली ह्या भुरग्याक देवूस आपयता म्हूण समजून घेता आनी ताका देवाच्या ताळ्याक सारकी जाप दिवंक आनी ताच्या आपोवण्याक पाळो दिवंक तो शिकयता. अशें एली जावंक पावता एक मध्यस्थ देवा आनी ह्या भुरग्या सामुएला मदें. सामुएल म्हळ्यार देवा तावन मागोन घेतलेलो म्हणलो अर्थ. कित्याक ह्या स्त्रीयेक आवयक भुरगीं नासलेल्या वांज स्त्री जावन आसलेल्या अण्णाक तिच्या मागण्याचो प्रतिफळ जावन एक चरको भुरगो देवान फावो केलो आनी ह्या भुरग्याक ती देवाक भेटोवन दिता. मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो, भुरगीं देवाची देणी. वडिलांनी देवा तावन मागोवन घेतलीं जावन आसात वा थोडे फावटी देवान ह्या भुरग्यांक तांची जतन घेवच्याक वडिलांच्या हातीन दिल्लें म्हणयेत. अशें आसता हर एक भुरगें देवाचेंच दायज, देवाचेंच दिर्वें, देवाक तें मोलादीक. पवित्र स्नानाच्या सक्रामेंता दिसा त्या भुरग्याक ताची वडिलां आल्तरी मुखार देवाक समर्पीत करतात. ही असली एक भोव अपुरबायेची रिवाज आमचे मदें आसा आनी असो अर्थ जावन आसा हें भुरगें देवा तावन मेळिल्लें खाणीक आनी देवाक आमी तें समर्पिता, देवाक तें भेटोवन दिता. पूण आजकाल आमी पळयता हो पूत ही धूव म्हाका जाय, ती म्हजें सांगात सदांच रावोजे, म्हाका म्हजी साखरी करीजे, उतर प्रायर म्हाका पळोवंक जाय. अशें आमच्या भुरग्यांक आमचीच दायज, आमचेच आस्त करून आमी घेता आनी देवाच्या साखरेक दिवंक आमी फाटीं फुडें करिता. असल्या वेळार हाचें हें पयलें वाचप 2 संगती आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. हर एक भुरगें देवाचें देणें आनी त्या भुरग्याक हर एका भुरग्याक देवाक आमी भेटोवन दिवंक जाय. आनी कशें एली ह्या भुरग्याक देवाचो उलो आयकूंक कुमो करता, तशें वडिलांनी हर एका भुरग्याक देवाचो थाळो समजून घेवंक ताचो पाटलाव करूंक कुमो करूंक जाय. आयच्या सुवार्थेंत आमी पळोवन तर स्नान जाता जुवांव मेस्सियाची वाट पळोवन आसलेल्या जुदेवांक स्नान दिवन तांकां तो तयार करतालो आनी सबार लोक ताचे बोवार जमो जाल्लो. आनी तो व्हडलो जेजू तेन्नाच्यान पाशार जातना बोट जपून तो म्हणलो, पळया देवाची शेळी. ह्या आयकल्लेंच जुवांवचे 2 सीस जेजू फाटल्यान गेले आनी जेजून तांचे लागीं सवाल विचारलें, तुमी कितें सोदतात वा कोणाक सोदतात? आनी फाटीं जाप दिवन ते म्हणाले, तांणी एक सवाल केलें, रब्बी तूं खंय रावताय? मेस्त्री तूं खंय रावताय? हें भोव गरजेचें सवाल तांकां. कित्याक येदोळ पर्यंत ते स्नान जाता जुवांवचे सीस जावन आसले आनी हो स्नान जाता जुवांव खंयसर रावतलो म्हणलें तें बरें जाणा आसलें. तो अरण्यांत वस्ती करतालो, रान मोव आनी देंपे ताचें खाण जावन आसलें. सामड्याचें चील तो न्हेसतालो, प्राजिताची जिणी तो जियेतालो. आनी आतां असो स्नान जाता जुवांव जेजू विशीं उलोवंक म्हणटालो, तो भासायिल्लो सोडवणदार, तो मेस्सिया, तो येतलो, आमची सोडवण करतलो, आमकां बाचाव करतलो. अशें म्हणटना ह्या सिसांनी चिंतलें जावंक पुरो, हो एक जेजू म्हणलो मनीस, व्हडलो मनीस, ताचो पाटलाव केल्यार आपणाकय कांय फायदो मेळत आनी त्या खातीर ताचो पाटलाव करूंक ते गेले. आनी जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, येया आनी पळया. ते गेले, तांणी पळयलें, ताचे संगी ते रावले आनी
ताचो सांगात तांकां रुसलो आनी कित्याक पासो तूं जेजूचो सांगात तांकां रुसलो. जेजू तें कितें विशेशता तांणी पळयलें. जेजू खंय रावतालो. जेजून सांगल्लें आसा सुकण्यांक गोंडेर आसात, कोल्यांक मांटी आसात, पूण मनशा पुताक मातेन तेंकूंक सई सुवात ना. अशें आसता जेजू खंय रावतालो. जेजू वस्ती करतालो दुबळ्या धाकट्या मदें. ताका ताचोच म्हणलो एक ठिकाणो नातुल्लो. तो लोकां मदें बसोन दुबळ्यां संगी, अनाथ संगी, निराधारां संगी तो बसोन आसलो. आनी असलें ताचें जिवीत ह्या सिसांक बरें लागलें आनी त्या खातीर ते ताचे संगी रावले. उपरांत ते गेले आनी हेरांकी ह्या जेजू विशीं तांणी सांगलें. तांकांय जेजू सरसी आपोवनांत आयले. आंद्रू वचोन पयल्लें ताच्या काश्या बाबा सिमांक जेजू सरसी ताणें आपोवन हाडलें आनी अशें सिसांचो संको सोडत गेलो. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, देवाचें आपोवणें सारकें समजून घेवंक थोडे फावटी आमकां हेरांची गरज पडटा. पळया, हर एका धार्मीक मेळांत वा हर एका दियेसेजींत एकलो वोकेशन डिरेक्टर, देव आपोवणेचो डिरेक्टर म्हणलो आसा. आनी हो देव आपोवणेचो डिरेक्टर कोणाक याजक वा धार्मीक जावं मन आसा तसल्या चलया चलयेक भेटता. तांचे लागीं तो उलयता, तांच्या बेसा विशीं, तांच्या मेळा विशीं तो सांगता आनी तांकां तो आपोवन हाडटा. आनी अशें पवित्र सभेंत याजक आनी धार्मीक आमकां लाभतात. आजकाल हें काम भोव कश्टाचें, रिस्केचें, कित्याक चड जाणां देवाचो पाटलाव करूंक मन करिनात. अशें आसता. पळया कशें आयच्या वाचपांत आमी आयकलें, एली जावंक पावता एकलो वोकेशन प्रमोटर, देव आपोवणेचो डिरेक्टर त्या भुरग्या सामुएलाक. स्नानीक जुवांव जावंक पावता देव आपोवणेचो डिरेक्टर आंद्रू आनी एका सिसाक. आंद्रू जावंक पावता वोकेशन प्रमोटर ताच्या बाबा सिमांक. सांव पावलो जावंक पावता वोकेशन डिरेक्टर कोरिंतच्या पवित्र सभेक. अशें कुटुंबांत वडिलां, फिरगजेंत विगार, इस्कोलांत शिक्षकां आनी धार्मिकां हर एकल्याक देव आपोवणेचो डिरेक्टर जावंक पवित्र सभा आपोवणें दिता. आनी तांचे मरीपात, आमचे मरीपात पवित्र सभेंत याजकांक वा धार्मिकांक येवचें बरें करूंक आनी अशें देवाचें उतर परगट करच्या ह्या कामांत साबारांक आपोवंक देव आज आमकां आपयता. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, कुटुंबांत एका भुरग्याक वडिलां जर तर सारकी वाट दाखयतात, खंडी जावन तीं भुरगीं सारक्या वाटेर चलोवंक शकतात आनी बरीं जातात, बरी समाज बांदून हाडूंक तीं शकतात. जर तर आज आमच्या समाजांत जायतें वायट आसा तर हाका थोडे फावटी वडिलांच कारण म्हणयत. कित्याक ल्हानपणारच तांकां सूख केल्या वेळार सारकें तिदवण दिनासता वा सूख केल्ल्या वेळार तांकां शाबासकी दिवन तांणी वायटाक पडोवंक कारण जाल्लें आसा. आज हर एका भुरग्याक बरी समजणी दिवन देवाच्या आपोवण्याक पाळो दिवंक वडिलांनी मिनत घेवंक आसा. हें वर्ती जबाबदारी, हें काम तुमकां दिल्लें आसा. आपोवणें न्ही केवल एक याजक वा धार्मीक जावच्याक. आपोवणें जावंक पुरो हे लग्ना बेसाक, आपोवणें जावंक पुरो अवकार बेसाक, आपोवणें जावंक पुरो इतर वृत्तेक कामाक, एक शिक्षक जावंक, एक धाकटेर, एक इजनेर, एक रईत वा एक समाज सेवक जावंक, विविध शेतांनी काम करच्याक वय ह्या भुरग्यांक आमची गरज आसा. जर तर आमी तांकां सारकी वाट दाखयता, तांच्या आपोवण्याक आमी स्पंदन करता, खंडी जावन ही भुरगीं एका बऱ्या फुडाराक पावोवंक, बरें ते तांचे आपोवणें स्विकार करूंक आनी बरी जावंक साध्य जाता. सोम्याचो ताळो आयकोंक, ताचो पाटलाव करूंक आमचो आत्म मात आसल्या पावना आमची कुडी गरज. आनी त्या खातीर सांव पावलो आमकां सांगता, आमच्यो कुडी क्रिस्ताचे सांदे आनी पवित्र आत्म्याची मंदिरां. कूड देवाचें देणें आनी त्या खातीर ती आमी सोम्याक दिवंक जाय, न्ही केवल ह्या संवसारीक क्षणीक सूख भोगोवंक. आनी त्या खातीर व्याभिचाराच्या पथका विशीं हांगासर पावलो उल्लेख करता. आमची कूड आमी कसल्याच वायटाक आमी
दिवंक नसो म्हूण तो आमकां सांगता. आमचे कुडीक वर्ते मोल दिवन विकतें घेतल्यात, देखून आमचे कुडीन देवाक महिमा दिवंक जाय. पळया भोव अपुरबायेचें उतर सान पावलो आमकां आस दिता. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, जेजूचो पाटलाव करचो, जेजूचे सीस जावचे, ताचे आपोवणे स्विकार करचे म्हळ्यार कितें? आसलो एक तरणाटो याजक आनी ह्या तरणाट्या याजकाक जेजूचो लागशिल्ल्यान पाटलाव करूंक आनी देवाच्या मोगांत वाडोवंक तो आशेतालो. अशें आसता एका राती तो एक कागदा कुडको घेता आनी त्या कागद्या कुडक्यार क्रिस्ता खातीर आपूण कसलो त्याग करतलो, कितें सॅक्रिफायस करतलो, कितें सक्कड करतलो म्हणून तो एक लिस्ट करता. आपूण कितलो इगर्जो बांदतलो, कितली इस्कॉलांची बांदपां बांदतलो, कितल्या लोकांक आशिर्वाद दितलो, कितल्या जाणांक पवित्र स्नान दितलो, कितल्या जाणांक बरें करतलो, अशें व्हडली एक पट्टी तो तयार करता. आनी दुसऱ्या दिसा सकाळीं मीस भेटोवच्या पयलें आल्तारीर तो दवरता. मीस जाल्या उपरांत ती पट्टी तो घेता, ताच्या कुडाक तो वेता. पूण ताका कितेंच त्या दिसा संतोश नासलो. एका रितीचे बेजारायस एकसुरपण तो बगून आसलो. आनी देखून परत दुसऱ्या दिसा राती न्हिदोंक वयच्या पयलें ताणें बरयल्ली चीट तो वाचता आनी मागीर चिंता, हांवें बरयल्ल्या ह्या चिटींत कितेंय उणें आसा, हांवें आनीक थोड्यो संगती कुटसूंक जाय म्हणून पेन्न घेवन आनी थोड्यो संगती तो बरयता. आनी कितली बांदपां बांदतलो, आनी कितें पुराय करतलो, सक्कट बरोवन जातस दुसऱ्या दिसा परत तो ती चीट मीस पेटोवच्या पयलें आल्तारीर दवरता. मीस जाल्या उपरांत तो कागदा कुडको घेवन ताच्या कुडाक वेता. पूण परत तीच निराशा, संतोश ना, तृप्ती ना, दादोसकाय ना, कितेंय एका रितीचें उणेंपण तो बगता. आनी अशें समार दीस अशेंच घडटा. निमाणें तो ताणें बरयल्लो तो कागदा कुडको घेवन ताच्या आत्मीक डिरेक्टरा लागीं, स्पिरिच्युअल डिरेक्टर त्या याजक आसा तो वेता. तो मालगडो याजक, अणभव असो व्यक्ती तो ह्या तरणाट्या याजकाची काणी तो आयकता. ताणें बरयल्ल्या पेपरार कितें बरो आसा तो पळयता आनी निमाणें तो ताका अशें सांगता, फादर, आज राती न्हिदोंक वयच्या पयलें एका कागदा कुडक्यार तुजें नांव बरय आनी दुसरें कितेंच बरय नाका. आनी मीस पेटोवच्या पयलें तें कागदा कुडको, तो कागदा कुडको आल्तारीर तूं दवर. आनी तशेंच तो करता. ताचें नांव बरोवन आल्तारीर दवरता, मीस पेटयता. उपरांत तो ताच्या कुडाक वेता, दुसरें कामां करूंक येता. आनी त्या दीस ताका एका रितीचो आत्मीक संतोश, कितेंय चुकोवन गेल्लें फाटीं आयिल्लो अणभव जाता. वैमुखाच्या भावांनो आनी भयणीनो, जेजूक जाय न्हय आमची योजना, आमची प्लॅनां, आमची कामां, म्हाका तूं आनी हांव. जेजूक जाय आमी. आनी त्या खातीर जेजू आमकां सांगता, येया आनी पळया. जेजू संगी आमी वचूंक जाय आनी जेजू संगी आमी रावोंक जाय. जेजूचे सीस जावचें म्हळ्यार, ताचे आपोस्तल जावचें म्हळ्यार, ताचो पाटलाव करचो म्हळ्यार जेजू संगी रावचें. आजकाल हें भोव कश्टाचें. थोडो वेळ जेजू संगी रावोंक आमकां नाका. जायत्यो संगती आमकां करूंक आसात, जायती प्लॅन आमच्या मतींत आसात, तें करूंक आसा, हें करूंक आसा. एका घंटाचो वेळ जेजू संगी रावोंक आमकां कश्टाचें बगता. पूण पयल्या सुवातेर जेजूचे खरें सीस आमी जावंक जाय तर आमी जेजू संगी रावोंक जाय. जेजू बरी जियोंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. तर आयचे दिसा आमकां मेळची लिसांवां कितें? पयल्यान पयलें हर एक भुरगें देवाचें देणें. आमी सगळ्यां देवाचें देणी आनी आमकां हर एकल्याक आमकांच जेजूक देवाक भेटोवन दिवंक आसा. आमकांच आमी संपूर्ण तरान जेजूक आमी शरणागत जावंक आसा. वय सगळो हांव समर्पितां. सगळें आमची काळीज, आमचें मन, आमची कूड, हर एक विश्वे आमी हर एका दिसा देवाक भेटोवन दिवंक जाय. हर एक दुसऱ्यान, हर एकल्याक आमकां एक आपोवणें आसा. तें आपोवणें आमी स्विकार केलां आनी त्या आपोवण्यांत आमी तिरासाण सांबाळूंक आसा. आनी त्या आमच्या बेसा प्रकार आमी जियोंक आसा. आमच्या बेसांत आमी तिरासाण सांबाळूंक आसा. तिसऱ्यान आमची कूड पवित्र आत्म्याचें मंदीर आनी त्या खातीर ती आमी पवित्रपणी सांबाळूंक आसा. देखून पातक पयस करून आमची नितळायन, नितळ जिणी, निर्मळ जिणी आमी जियोंक आसा. आनी चवथ्यान हर एका दिसा थोडो वेळपुणी जेजू संगी आमी बसोंक आसा. येया आनी पळया म्हणटा जेजू आमकां. ते सीस गेले
ते ताचे संगी रावले तांणी ताचें जिवीत पळयलें तांकां तें मेसवलें तांकां संतोश ते बगले आनी ताचे शिस्ते जाले आमी जेजू संगी रावया आनी जेजू संगी रावले वरवीं आमकां साहित्य संतोश साहित्य बरेपण आमच्या जिवितांत मेळटलें आनी अशें हे मिसांव ह्या संवसारांत देवाचें उतर प्रगट करचें न्ही केवळ थोड्यांक याजकांक धार्मिकांक मात्र न्ही आमकां हर एकल्याक लायकांक आसा म्हणलें आमी समजून घेवन हे सर्गीचें राज ह्या संवसारांत स्थापीत करूंक देव आमकां आपयतना खुशे मनान संतोशान आमी ताचो पाटलाव करन ताच्या मिसावांत आमी एक जावया आनी ह्या खातीर देवाची कृपा देवाची बेसावां हर एका दिसा आनी प्रत्येक जावन ह्या पवित्र मिसा वेळार आमी मागोवन घेवया. आमचो बाबार्थ उसारया सतमानता देवाक सर पदवेदरा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सुम्या जो पवित्र आत्म्यावरवीं संभोवलो आमकां मरियेंतान जल्मलो पोंच पिलातान ताणें कश्ट सोंसले ताका कुस्तार सोडलो तो मेलो ताका आनी पिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसरे दिसा परतो जिवंत जालो सर्गाक सोडलो सर पदवेदरा देवाच्या उंचार बसला तेंच्या जिव्याच्या निमल्याची मस्ती करून घेतलो सतमानता पवित्र आत्म्या कथोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकाचे बक्षाने कुडीचे जीवनपण सस्तेचे जिवीत आमेन. मोगाळ बाबा भयणीनो एक कुटुंब जावन आमी मागणें करूंक सांगता मेळ्ळ्या आनी भक्तीन बरबशान आमी मागल्लें देव आमकां दिता तर त्या सपातीन सर आमची मागणी बापाक आमी भेटोवन दिवया. बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी परिस्थितीक भियेन आसता आपणाक लाभिल्लें आपोवणें आनी मिसांव धैर्यान प्रगट करूंक तांकां कृपा आनी पवित्र आत्म्याची ससाय लाभय म्हूण मागता. आमची जबाब बापा आमचे मागणें आयक. बापा आमचे मागणें आयक. आमच्या राष्ट्राच्या फुडाऱ्यांनी राष्ट्राच्या परजेच्या बरेपणा खातीर वावरूंक उदार मन दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणें आयक. आमच्या कुटुंबांतल्या वडिलांनी भुरग्यांक बरें मार्गदर्शन दिवन भावार्थान आनी देवबिरांतीची कुटुंबां बांदून हाडूंक जाय आसली कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणें आयक. आमच्या कुटुंबांनी देवापणी फुलोवन दी कुटुंबांनी मागण्याचो आनी बक्षणाचो स्पिरीट चडोवन दी आनी वडिलांनी आपली जबाबदारी मोगान आनी धैर्यान करूंक तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणें आयक. ह्या दिसांनी कोरोना पिड्या वरवीं कश्टतल्यांक तूं सांबाळ निराश्रीत जाल्ल्यांक आनी काम नासतना कश्टमच्या भाव भयणींक बुजावण आनी आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणें आयक. हांगासर हजर जालेल्या आमे समेस्तांनी आमच्या आपोवण्यांक सरी जाल्ली जिणी जियोवंक तुजो आदार आनी कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणें आयक. मौनपणी सर आमची कसकी मागणी बापाक आमी भेटोवन दिवया. मोगाळा बापा आमी तुज्या भुरग्यांनी तुजे मुखार दवरली ही मागणी दयेन तूं मानून घे. जायत्यो गरजो आमचे मतींत आसात आमच्या काळजांत आसात तें तूं जाणाय. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमकां कितें गरजेचें तें तूं आमकां फोव कर. अशें हर एका दिसा तुज्या आपोवण्या पाळो दिवन तुवें दाखोवन दिल्ल्या वाटेन चलोवंक आनी आमच्या बेसान तिरासान सांबाळूंक गरज कृपा तूं आमकां फोव कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी आमेन. मोग आमच्या काळजाचो वावर आमच्या हाताचो हाडून आयल्या बापा तुजे समोर स्वीकार कर काणिको मोगान तुका दिवच्यो बोळादी कर बापा वावर आमचो तुवेंच दिल्ली सदेनी आमची सगळी ही जिणी बापा मोगान स्वीकार कर. उड्या वायडा सोवे घे आमचे हे जिणे बदल सगळे जिवीत आमचे.
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापा मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनातले बहिणी आमच्या भविष्याच्या जबाब सर्वेस्पर म्हणून ठेव. सर्वेस्परा, जितले फावटी आमी हे बलयेचो उगडास धरून संभ्राम करता, तितले फावटी आमचे सोडवणेचो वावर तूं चलयताय. देखून ह्या पवित्र गुटान फावो ते परी वांटो घेवंक आमकां निर्मेमोन मागता. आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्या आसो. पातकी मनशांची दया करून ताणें आमकां मर्येतां जल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोसून ससनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन ससनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सदाळबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र बारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा क्रॉस तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका 9व्या दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. 9व्या आनी ससनी खराराचें हें रगत पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बावडतो सगळ परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरंता. तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगटता. तुझ्या येण्यां सोम्या जेजू आमी अत्रेता.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेचे खास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमकां मेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पितुमेचेर विस्तारलेले तुज्या पयस सभेचो उगडास काडे. फ्रांसीस आमच्या बग्यान बापा, पिटर पॉल आमच्या गळी बापा, सगळे याजकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जिवनपणाचो भरोसो दवरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्या सुमेस्तांक तुजे परसळीत मुखामळ पळोवंक पाव कर. आम्हा सुमेस्त जी दया कर म्हण आमी मागता. ओंकार मेरे देवाचे माये संगती बगे आमच्या ताणें तुका मानवाल्यांत सगळ्या भक्तां बरोबर अस्तीच्या सम फ्रांसिसा बरोबर संपात्रपी आनी समांतोनी बरोबर सश्टाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा आमकां पावक जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू होताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सोम्याचो लक्षिलान पाटलाव करूंक आनी ताचे सीस जावं गरज करपा मागून सोम्या शिकयलें तें मागणें सांगाता आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बगस आनी आमकां थाळणेंत पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोबरशान अत्रेक तेल्यांक आमकां तुजें उदार काकुळतीन सर पदकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुता मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेतें राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. माया मोगाचो गुच जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. पळया देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती सुभागी. तेमचे भितर येवचें म्हाका फोवना तुज्या उतराणच म्हाका भलायकी मेळटली. Soumia, dăie soumia,
म्हज्या काळजाच्या बिडारा तुझे शिवाय ना काय उपाय तुझा म्हज्या काळजा सोराय येसो मिया दयेन येसो मिया म्हज्या काळजाच्या बिडारा तुझे शिवाय ना काय उपाय तुझा म्हज्या काळजा सोराय एक घडी जियोंक जायशें ना म्हज्या तुझे शिवाय सोम्या तुझे शिवाय एक घडी जियोंक जायशें ना म्हज्या तुझे शिवाय सोम्या तुझे शिवाय तर्क सोम्या ये मोजा काळजा तर्क सोम्या ये मोजा काळजा राव तू सोम्या मोजा या बिडारा राव तू सोम्या मोजा या बिडारा ये सोमिया दयेन ये सोमिया म्हज्या काळजाच्या बिडारा तुझे शिवाय ना काय उपाय तुझा म्हज्या काळजा सोराय पदकांचे सडायेन आत्मो फुगार सारा तू नासतना सोम्या तू नासतना पदकांचे जडायेन आत्मो फुगार सारा तू नासतना सोम्या तू नासतना पदका म्हजी काळ तुजे सेवेक म्हाका धाड पदका म्हजी काळ तुजे सेवेक म्हाका धाड सेवेन तुझे हांवें भागी जावच्या सेवेन तुझे हांवें भागी जावच्या येसो मिया दयेन येसो मिया म्हज्या काळजाच्या बिडारा तुझे शिवाय ना काय उपाय तुझा म्हज्या काळजा सोराय येसो मिया दयेन येसो मिया म्हज्या काळजाच्या बिडारा तुझे शिवाय ना काय उपाय तुझा म्हज्या काळजा सोराय प्रार्थुया देवा आमच्या बापा तुवें आमकां एका सर्गेच्या बुंड्या दादोशी केल्याय तर एका काळजाची आनी एका मनाची आमी जावच्याक आमची मनां आनी काळजां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भर या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन वचून यात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार सर पदवेदारा आनी मोगाळा बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्तच्या मासा रक्तान तुवें आमकां पोसले तुजें उतर तुवें आमकां दिवन दादोशी केलाय आतां आमच्या समोर आसल्या ह्या उंड्यांचेर तुजें आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता ह्या उंडे तयार केल्ल्या समेस्तांचेर तुजें आशिर्वाद घाल आयच्या दिसा खाण जेवण नासता वळवळच्या आमच्या भाव भयणीचे तुजी बिरमतीची दिश्ट घाल हे खाण सेवले वरवीं आमच्या कुडी बरी भलायकी मेळो आनी आमी बऱ्या मनाचे जावन हेरां कुमोग करूंक आमकां साध्य जावं हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन
मोचे काळीस गायता येतन्या तुझी काकुळ पोडवी कायापा मोचे काळीस गायता येतन्या तुझी काकुळ पोडवी कायापा हर एक श्वास हो मुसो उडास काढता तुसो हर एक श्वास हो मुसो उडास काढता तुसो लालेता तुझो दैवी आधार लालेता तुझो दैवी आधार मुझे काळीस गायता धन्या तुझी काकुळ तोडवी कायापा मोचे काळीस गायता धन्या तुझी काकुळ तोडवी कायापा केदीवरती तुझी दयाळाय वेचीक बाळांचेर तुझ्या केदीवरती तुझी दयाळाय वेचीक बाळांचेर तुझ्या केदीवरती तुझी मोवाळाय पातकी भुरग्यांचेर तुझ्या केदीवरती तुझी मोवाळाय पातकी भुरग्यांचेर तुझ्या मोचे काळीस गायता धन्या तुझी काकुळ तोडवी कायापा मोचे काळीस गायता धन्या तुझी काकुळ तोडवी कायापा मोगाळ पुत्रा सोवे अवकार मोरी आशीर्वादी आका भगवान कृष्णाचे कृपे आमच्या देवा आमच्या बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.